उपक्रम घडोवपाचो ठरयला. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. जय सच्चिदानंद. सद्गुरू ब्रह्मेशानंदाचार्याच्या आशिर्वादान हो कार्यक्रम हांगा घडटा आनी 9 तारखेक आमचो सगळ्यान व्हडलो कार्यक्रम हो ह्या गोवा स्पिरिच्युअल फेस्टिवलाचो. आनी त्या दिसा सकाळी फुडें स्वामीजींचें आगमन जातलें हांगा दामबाबाच्या मंदिरा कडल्यान रॅली जातली. मागीर हांगा अरायवल जातलें हनुमान मंदिरा कडेन आनी मागीर हांगा यज्ञ जातलो. आमच्यो महिला यज्ञ करतली. समुद्राच्या काठाचेर यज्ञ जातलो आनी थंयसर समुद्र पुजन जातलें. आनी तेच्या नंतर स्वामीजींचें आगमन जातलें स्टेजीर. आनी स्टेजीर जाल्या उपरांत थंयसर योगाचो कार्यक्रम जातलो. जे गोंयान बिचार तुमी अशें केन्ना चित्र पळोवंक ना आसतलें. यज्ञ जातलो, योगा जातलो. मागीर तेच्या उपरांत संगीताचो कार्यक्रम जातलो. आमचे शास्त्रीय संगीताचो कार्यक्रम जातलो. आनी तेच्या नंतर योगा जालो. मागीर समुद्र आरती जातल्यो ज्यो तुमी पयल्या आसतल्यो हरिद्वाराक जाता, गंगा घाटार जाता, तश्यो गोंयान आमच्या बायणा बिचाचेर जातल्यो. आनी फेमस बायणा बीच आनी ज्या 7 सुमार अरावंड 500 अशे संत ऑल ओव्हर इंडियेचे संत त्या दिसा येतले. तेंचे पावन पदस्पर्श जावन हो पवित्र जातलो बायणा बीच. आनी जो समुद्र आरती ते सगळे सहभागी जातले. तितून CM येतलो आनी लोकल सगळे मिनिस्टर्स आसतले, MLAs आसतले. ऑल म्हाका 40 आमदार आमी इन्वायट केल्ले आसा. मॅक्झिमम हांगा येतले आनी जेणे करून हो वर्ल्ड वायड फेमस जातलो बायणा बीच. आनी जशें आमचे संकल्प बाबान सांगलां की सगळ्या जगभर प्रसिद्ध जातलो. आनी जें पयलींचें नांव जें आसा पळय तें आमच्या मनांत सगळ्या बायणा म्हटलें म्हणटकीर तें गोंयकारांच्या आतांच्या पिडयेक खबर आसचें ना एकवेळ. पूण पयलींचे पिडयेक खबर आसा बायणा म्हटलें लोक भियाताले पयलीं. आनी तें नांव पवित्र जातलें आनी ह्या लोकांक हांगा रोजगार मेळटलो स्वामीजींच्या कृपेन. आनी स्वामीजीन मुद्दामून हो बायणा बीच सिलेक्ट केल्लो आसा. कित्याक खूब बीच आसा गोंयान आमच्या, पूण बायणा कित्याक केला ह्या लोकांक तेंच्या रोजगार मेळचो, तांकां जॉब मेळचे, बिझनेस तेंचे जावचे आनी ह्या इतल्या भागाचेर तेंची कृपा दृश्टी पडची म्हणून हो हांगा कार्यक्रम घडोवन हाडलेलो आसा. आनी स्वामीजींच्या कृपेन हो कार्यक्रम त्या दिसा 9 तारखेक जातलो. तुमी सगळ्यांनी ह्या कार्यक्रमाक येवचें, सगळें कवर करचें. जे बऱ्यो गोश्टी आहा ते कवर करून ह्या समाजा कडेन पावोवच्यो अशी तुमकां विनंती. जय सच्चिदानंद. इतके लोक एक्सपेक्टेड आहा आनी तुमी लोकांक कितें आव्हान करता की येवचें म्हणून? हय, हेका मुख्य उद्देश म्हणजे आमी आव्हान करता बरे लोक जे समाजान खूब आसा आमचे सगळे. आमचे माविन गुदिनो तुमकां सांगता तेणें हो कार्यक्रम कळना फुडें तेजो कार्यक्रम प्रिफिक्स जाल्लो कार्यक्रम तेणें चेंज केलो आनी आपूण ह्या कार्यक्रमाक येतलो म्हणून सांगलें. आनी आपूण त्या आरतींकूय सहभागी जातलो म्हणून सांगलें, समुद्र आरतींक. असो सगळ्यांक फुडें घेवन वचपाचो कार्यक्रम स्वामीजींचो आसता. आनी गेल्या वर्सा जर स्पिरिच्युअल फेस्टिवल म्हणजे जे बऱ्या लोकांक बऱ्यो गोश्टी जाय पळय त्यो स्वामीजी दिवंक पळयता. आनी ताका लागून म्हाका मॅक्झिमम गेल्या वर्सा जरी आमचे 10,000+ पणजेन कार्यक्रमाक येयल्ले लोक, तसोच हांगा 10,000+ कार्यक्रमाक ह्यात उपस्थित आसतलो. आनी तुमी पळयतले, तुमी तेजे साक्षी आसतले. सगळ्यांत पयलीं आमचे मुरगांवचे लोक खूब लक्की म्हणटा आनी स्पेशली आमचे बायणाचे लोक. कित्याक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा बायणा एका टायमार आमकां एक खंय तरी वायट नांव आसलेलें. बट आयज तेज्या उपरांत आमचो ऑनरेबल आदलो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर मनोहर पर्रीकरान तेणें जेन्ना ती एरिया थंयसून काडली, क्लीन अप केली, तेज्या उपरांत थंय एक बरो प्रोजेक्ट येयलो रवींद्र भवन. आनी तेज्या उपरांत खंय तरी बायणा बीच सदांच फाटीं उरतालो एज फार एज ट्युरिजम इज कन्सर्न. सो आमी खूब प्रयत्न केल्लो आसा आनी आयज बायणा बीच मातसो एक्टीव जाल्लो आसा. हांगा तुका वॉटर स्पोर्ट्स दिसतले लोक कितलेशे येता. मागीर हांगा न्यू इयराक आमी पळयलेले आसा हजारांनी लोक येता. तसोच आयज खंय तरी आमकां म्हणटा देवाचो दामबाबाच्या आशिर्वादान, आमच्या स्वामीच्या आशिर्वादान, आयज ब्रह्मानंद स्वामीच्या आशिर्वादान आयज तेंच्यांनी जो प्रोग्राम आसा स्पिरिच्युअल फेस्टिवल जे लास्ट टायम तेंच्यांनी मिरामार बिचार केलो, ह्या फावटी खंय तरी तेंच्यांनी बायणा बिचार केलो आसा. आनी अशे कितलेशे हांगा सन साधू येवपाचे आसा. आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, तशेंच बाकीचे मंत्रीगण, बाकीचे आमदार, हे सगळे जाण हांगा विजीट जातले. आनी म्हाका दिसता हे सगळे साधू आनी स्पेशली आमचो तो सगळ्यांचो लाडको स्वामी आसा ब्रह्मेशानंद स्वामी. सो हेजो जेन्ना पांय ह्या जाग्याचेर लागतलो आनी सगळे संत साधूचे पांय लागतलो, म्हाका दिसता हो बीच जो आसा आमचो एक पवित्र जातलो. आनी हो प्रोग्राम जो आसा तो फक्त गोंयान न्हू, ह्या इंडियन न्हू, वर्ल्ड वायड
प्रोग्राम आसा सगळे जाण ह्या प्रोग्रामाचे फेस्टिवल स्पिरिच्युअल फेस्टिवलाची तारीफ करता सगळे जाण वर्ल्ड वायड. म्हाका दिसता खंय तरी आमच्या बायणा बिचाचें नांव वर्ल्ड वायड वयतलें. तेच्या लागून हांव मनाक आजूनसून आमच्या स्वामीजीचो धन्यवाद म्हणटा की ही ऑपॉर्च्युनिटी आमच्या मुर्मगांवच्या गोंयच्या लोकांक दिलेली आसा. म्हाकाय भितर एक इनवॉल्वमेंट जावपाक लागलें आनी तेच्या लागून मुद्दाम आयज आमी एक जॉयंट इन्स्पेक्शन आसलेलें. आमच्या मदीं आमचो मुर्मगांवचो डेप्युटी कलेक्टर आसा, आमचो मुर्मगांव तालुकाचो DYSP आसा, आमचो मामलेदार आसा, आमचो ट्राफीक PI आसा, आमचो मुर्मगांव PI आसा, अशे कन्सर्न बाकीचे मागीर आमचे टुरिजमाचे लोक आसा, मागीर आमचे दिश्टीचे लोक आसा, लायफ गार्डाचे ते लोक आसा, बाकीचे सगळो ह्या एरियेचे लोक येयलेले आसा आनी आमचे सगळे भक्तगण जे हांगा उपस्थित आसा ते सगळे जाण येवन आयज आमचो इन्स्पेक्शन केलेलें आसता. आमची स्टेज खंय आसतली, अरेंजमेंट कशें आसतलें, कित्याक इट इज अ बीग वी एक्सेप्टींग मोर दॅन अरावंड 7,000 to 10,000 लोक जे हांगा उपस्थित रावले. सगळे आख्खे गोंया भायले सगळे भक्तगण हांगा येवपाचे आसा. इट्स अ बीग थिंग. हांगा आमच्या समुद्राची आरती जातली, तो एक आमकां एक खंय तरी हें आसा. तशेंच हांगा सगळे जाल्या उपरांत सगळे भक्तगणांक आमचे स्वामी महाप्रसाद दवरलेलो आसा. अशें तेंचो वेगळ्या भाशेचो प्रोग्राम आसतलो. डिटेलान ते सांगतले कसो कितें प्रोग्राम आसतलो. पूण आयज एक जॉयंट इन्स्पेक्शन दिवन सगळ्यांक इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा की पार्किंगाची वेवस्था, हांगा सेक्युरिटीची वेवस्था, हांगा आमची सगळी बाकीची बीच क्लिनिंगाची वेवस्था. हो प्रोग्राम एक सक्सेसफूल जावपाक लागून जे गरज लागतली ते प्रयत्न हांव करतलो आनी हो एक प्रोग्राम सक्सेसफूल करपाक आमी प्रयत्न करतलो. सर एक टायमाचेर हांगा रेड लायट एरिया आशिल्ली, एक सामको यू टर्न फ्रॉम रेड लायट एरिया टू स्पिरिच्युअल फेस्टिवल. एज अ आमदार तुमी कशें पळयता हो? हांव खंय तरी म्हाका भाग्यवान समजता आनी हांव लक्की म्हणटा की स्वामीजीचो आशिर्वादान जो आयज आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळिल्ली आसा जो बायणा बिचार, जे आमकां दिसता तेंच्या पांया लागल्या नंतर तो बायणा बीच आसा तो पवित्र जातलो. तेंची समुद्र पुजा केल्या नंतर म्हाका दिसता आनी हो प्रोग्राम जो आसा तो वर्ल्ड वायड वयतलो. मेन सांगपाची मेन गजाल म्हणल्यार तो वर्ल्ड वायड वयतलो. जेन्ना हे बायणा बिचाचें एक नांव आनी एक टुरिजम लेवलाचेर वयर पावतलें. कित्याक आयज आमी खूब प्रयत्न करता टुरिजम वाडोवपाक लागून आनी जावपाक लागलेले आसा. बट सडनली खंय तरी हो स्पिरिच्युअल फेस्टिवल येयल्या कारणान म्हाका दिसता हो बीच आसा तो आनी म्हाका दिसता फेमस जातलो आनी म्हाका दिसता हेजे लागून टुरिजमाक आनी तेजे जेन्ना टुरिजम वाडटा तेन्ना आमच्या लोकांक तेजो फायदो जातलो. जे एम्प्लॉयमेंट आसा ते लोकांक मेळटलें हांगा लोकल लोकांक. कित्याक आयज तुमी पळयता बारीक लोक हांगा बिझनस करता आपल्या पोटा खातीर लागून आनी तांकां बिझनस जाता. असो जर आनी टुरिजम हांगा वाडलें आसता म्हाका दिसता मॅक्सिमम बेनिफीट जाता. ताच्या लागून हांव खरेंच मनाक काळजांचो आमच्या स्वामीक धन्यवाद म्हणटा की ताणें आमकां ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली आनी तेंचे आख्खे जे भक्तगण आसा तांकां हांव धन्यवाद म्हणटा. कित्याक एक आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी बायणाकारांक, आमच्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक हेजो व्हडलो दिन हो खंय तरी देवानूच घडोवन हाडलेले आसा. आनी जे हांगा सगळे संतगण जे हांगा येतले स्वामी डिफरंट गोंयचे आसतले तेजे भितर गोंयचे भायलेवूय हांगा येतले संत येतले तेंचे सगळ्यांचे पांये हे बायणा बिचार म्हाका दिसता हे सगळे पवित्र जे पुण्य आसा ते आमकां मेळटलें.